Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Chief Minister Pramod Sawant has directed panchayats to deny approval to housing project with over 24 flats if they lack STP and ETP system, stressing stricter environmental compliance and sustainable development. आपल्या गावात जर एखादो 24 फ्लॅटाच्या वयर एखादो जर प्रोजेक्ट येता, हांवें मुद्दाम म्हटलां 24 फ्लॅटाच्या वयर, जाल्यार त्या बिल्डिंगेक STP आसप कंपल्सरी आसा. हेन्सफोर्थ कन्स्ट्रक्शन लायसन दिता आसतना किंवा ऑक्युपन्सी दिता आसतना त्यांनी STP घातला काय ना हें पळोवप आनी STP जर घालूंक ना आसत जाल्यार ताका आमकां कन्स्ट्रक्शन लायसनूय दिवपाची गरज ना, ताका आमकां ऑक्युपन्सी दिवपाची गरज, तो रायट तुमचो आसा. म्हणून हांवें म्हटलां जर एखादो सांगून जो तो घेता तुमच्या कडेन येता आसतना तो घालिनासतना रावत जाल्यार ती समस्या परत आमकां सगळ्या जाणांक जावं शकता. म्हणून आमी STP आनी ETP हे कंपल्सरी आसप हे गरजेचें आसा.